तू म्हजो आसरो. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो राखणदार. तू म्हजो राखणदार, तू म्हजो मोगाळ इश्ट. तू म्हजो मोगाळ इश्ट, तू म्हजो देव. तू म्हजो तू म्हजो देव, आसरो. तू म्हजो आसरो, तू म्हजो राखणदार. तू म्हजो तू राखणदार, म्हजो मोगाळ इश्ट. तू म्हजो मोगाळ इश्ट, तू म्हजो देव. तू म्हजो सगळ्या देव. काळजान हांव तुका आराधना करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधना करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सगळ्या तुझी सेवा सत्य करता. तुझी सेवा करता. हांव आसा. अंग हांव आसा, हांव आसा सोम्या. अंग हांव आसा सोमिया, अंग हांव आसा सोमिया, हांव आसा सोम्या. अंग हांव आसा सोमिया, अंग हांव आसा, हांव आसा सोम्या. अंग हांव आसा सोमिया, अंग हांव आसा सोमिया, अंग हांव आसा सोमिया, अंग हांव आसा. तू म्हजो गवळी. तू म्हजो बुजवणदार. तू म्हजी गुपीत सुवात. तू म्हजो देव. तू म्हजो गवळी, तू म्हजो बुजवणदार. तू म्हजो बुजवणदार, तू म्हजे गुपीत तू सुवात. म्हजी गुपी सुवात, तू म्हजो देव. तू म्हजो सकळा देव. परत्यान तू म्हजो गवळी, म्हजो बुजवणदार. तू म्हजो बुजवणदार, गुपीत सुवात. तू म्हजी गुपी सुवात, म्हजो देव. तू म्हजो देव. तुका आराधना करता. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधना करता. सगळ्या जिवितांत तुजें रूप सगळ्या पळोवता. जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सक्तेन तुजी सेवा सगळ्या करता. सत्तेन तुझी सेवा करता. हांव आसा. अंग हांव आसा. सगळ्या काळजांत हांव तुका आराधना करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूप पळोवंक सोदता. सगळ्या सत्तेन तुझी सेवा करता. अंग हांव आसा. हांव आसा सोम्या. अंग हांव आसा जेसू, अंग हांव आसा जेसू, अंग हांव आसा जेसू, अंग हांव आसा. हांव आसा जेजू. अंग हांव आसा जेसू, अंग हांव आसा जेसू, अंग हांव आसा जेसू,
ने भाग घेऊया काकू दरा जेजुले माग्या प्रत्येक तरान काकू जेतेसान भाग घेऊन दैवी सकत आम्ही अनुभव कर म्हणूया सत्मंता देवा सर्वपिता बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता त्याच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुम्या जो पवित्र आत्म्याने हृदय समोलो अवकार मर्यादान जन्मलो पाच पिलातका ताणे कष्ट सोसले ताका क्रुसार चढलो सामेलांतलो जीवन जालो सर्गार चढलो सर्वपिता देवाच्या उच्चार बसला थैता जिव्यांनी मेल्यांची मुक्ती करून येतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कॅथोलिक पवित्र सभे भक्तांचो एकता पातकाचे भक्षणे कुडीचे जीवनपण सस्नाचे जीवित आमेन. आमच्या पासर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज चमकायो तुझी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास चमका दे आणि आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां वगस आणि आमकां ताळेन पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा खंय भितर आसा उदा खंय पडना त्या स्वतर आसा ह्या कॅम्पस सभेत तुम्ही आसात तुमच्या खातीर आमी मागतले हांव आमचे नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात श्राम ते स्तेव आंस्ताय फॉद इशे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात श्राम ते स्तेव आंस्ताय फॉद इशे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे करपी आमरलेले समिती सांगात श्राम ते स्तेव आंस्ताय फॉद इशे जेजो भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा प्रिया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. पाणी पिता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या जेजू परिपूर्ण हांगा आसता जाण एकल्या भाव भयणां तुझ्या मुखार उबारता ऑनलायन ऑफलायन ताची गरज तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या आमच्या मागून सगळ्या सगळ्या पिढी असता तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कठीण कर कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट जेजूच्या कर कठीण कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कठीण कर कश्टाच्या पशाव मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट ससनाच्या कर बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची खोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलांच्या क्राइस्ट कन्व्हेन्शन आज दिल्या जाण क्रमांक शांती समाधान बेसम आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते म्हणजे बसून असा या पावसाची जालारी तुझे बरोस काकुती खातीर उलो मारते असा दैविक तेरसान भाग घेवन असा जेजू तांच्या आदार पाव तुझी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा जेजूच्या कडेन कशा पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कापूट कशा कर पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची जेजूच्या कापूट कडेन कर कशा पशा मारिफा आमचेरी सगळ्या संसाराची कापूट कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कोडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्ण मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक
सगळ्या प्रत्येक तरान कष्टतल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता येसू मिया जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी शक्तीन बघ तुझ्या कृपेन बघ दैवी शक्तीन बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारी फान आमची आणि सगळ्या संसाराची सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ते मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वंतरा जेजू ख्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पदकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पदकाच्या परिपूर्णपासून मोगाळा इष्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तो येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली आतां धाडचो नाय आमकां जणकला तुवें आशिर्वादीत केलाय बेस्तावानी बोरलाय पाडचे आमचे पैण आशिर्वादीत कर आमची पिडा ताका भेटून दिवया आमचे दूख आणि समस्या त्याच्या हाताळार दवरया आमची सलवणी आमचे कश्ट आमची पंत आव्हानां ताका भेटोवया आमचे सगळें घराणें कुटुंबांतलें वजें रीण सगळ्यांच्या पांयां तळा दवरया आमच्या भुरग्यां बाळांक गांवांत आनी पर गांवांत आसलेल्यांक ताका भेटून दिवया आमची मालगडी आप व्हडली माय मांव आवय बापूय सगळ्यांच्या पांयां तळा दवरया सर आमची त्या सावां सर आमची मागणी ताच्या पांयां तळा दवरन गावया गीत हे देवाडा सक्रामेंत आमी गीत गावन ताचे आशिर्वाद आमी आमचेर ये देवाडा विचित्र सक्रामेंताका तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडला तुझे सोडणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी भोगी सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरान आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या सासना तुका रुसलोलो सोमी
तुका सांभाळतलो दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा दोंगरार आसच्या रुखा झाडां उदा कोणे वतला सोम्यान तुका उजव्या हातान उखूल धरला आत्म्या म्हज्या